वो आगे सामने थे, पीछे से ठक मारा, वो गिर गए। गिर गए सर। गिरने के बाद वो उधर गिरे उस तरफ, सिर्फ वो गाड़ी इस तरफ आया, हमारे लाइन में आया गाड़ी हमारा, और तुम्हारे गाड़ी को लगा। हाँ, तो फ्रंट टायर को लगा, लेकिन वो गाड़ी को कोई ट्रक लगा था। हाँ, वही वो ठोकने के बाद, लॉरी ठोकने के बाद ही गिरे। और लॉरी ठोकने के बाद ये गिरे। ये गिरने के बाद आपके गाड़ी पर नहीं, नहीं, वो उधर गिरे, सिर्फ गाड़ी आया उनका, एक्टिवा जो है उस तरफ आया हमारे लेन में, वो बाजू में गिरी और वो गाड़ी तुम्हारे लेन में आई। स्किड होके आया। कितने बजे हुआ ये सब? अभी आधा घंटा होगा शायद, शायद आधा घंटा 45 मिनट्स हुआ। कुछ लगा वो लड़की को भी? नहीं सर, सिर्फ स्किन का डैमेज हुआ, खरोच। और ये गाड़ी को वो लॉरी वाला पीछे से लगाया, वो हम देख रहे थे, ड्राइव कर रहे थे ना, वो लगाने भी देखा, वो गिरे भी देखे। आप लोग फोंडा जा रहे थे? हाँ, वो साइड में जा रहे थे, ये साइड में आ रहे थे। हम गोवा साइड जा रहे हैं, लड़के लोग ये साइड जा रहे थे, मोलेम साइड जा रहे थे, और ट्रक भी मोलेम साइड जा रहा था। तुम लोग कहाँ से आए थे? गदग, कर्नाटक गदग। तर आमी सुकतळी जी तिमल्याची मायन्स गेट आहा थंय आसा त्या जाग्यार आज आतां दनपारा सुमार एक एक्सिडेंट जालो। जी दोग जाण चली बोंडुमळा वयली ती हांगच्यान तिस्का वयल्यान आपल्या घरा बोंडुमळा मोल्या वचपाक वयताली आनी तेजे फाटोफाट एक खडी ट्रक येतालो। त्या खडी ट्रकान तांकां ओवरटेक करतना कितें तरी धक्को लागलो आनी ती चेडवां जी आहा ती स्कुटरी सकट ती पडली, ती भायर पडली आनी स्कुटर तेंची स्कीड जाली आनी फोर व्हिलर आहा पळय ती कर्नाटकाच्यान जी फोर व्हिलर ट्युरिस्ट गोंयान वयताले तेंची गाडी आदळ्ळी आनी ती भुरगीं भायर पडलेली, पूण गाडी तेंची स्कुटरी वयल्यान जी गाडी गेली तेंची आनी ती गाडी डॅमेज जाली आनी ती स्कुटरी डॅमेज जाल्ली आसा। कुळे पुलीस हांगा येवन तेंच्यांनी पंचनामा केल्लो आसा आनी जे ते कर्नाटकाचे जे ट्युरिस्ट गोंयान येयल्ले तांकांय हांगा पुलिसांनी अदीक म्हायती खातीर दवरिल्लें आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर कुळेंच्यान एकनाथ खेडेकर।